हॅलो भावानो आणि त्यांच्या भयणीनो, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग. आजचो जो व्लॉग आसतलो इट विल बी फ्रॉम गोवा ओनली. लास्ट टायम हांव तुमकां चिकमंगळूर घेवन गेल्लो, तसोच ह्या फावटी हांव तुमकां गोंया मदीं एक सेंच्युरी आहा, वायल्ड लायफ सेंच्युरी. तेजें नांव आसा नेत्रावळी वायल्ड लायफ सेंच्युरी. आनी ह्याच वायल्ड लायफ सेंच्युरी भितर दोन मोठे वॉटरफॉल आहा, तेंचें नांव जावन आसा मैनापी आनी सावरी. आनी त्याच वाठारा मदीं एक फार्म स्टे आसा, त्या फार्म स्टेचें नांव जावन आसा अरिका फार्म स्टे. आनी म्हाका आनी कॉन्सीक ह्या अरिका फार्म स्टेयान विजीट दिवपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी ती आमी दोनी हातीन ग्रॅब केली आनी आमी चल्ली अरिका फार्म स्टे विजीट दिवपाक. तर आमचो चॅक इन टायम आसलो मॉर्निंग 10 AM, बट ड्यू टू सम रिजन आमी त्या टायमार पावपाक शकले ना आनी आमी पावले ते डायरेक्ट लंच टायमार. सो भितर सरतना तुमकां एक आयडिया आयली आसतली हे एक नेचर रिलेटेड फार्म स्टे आसा म्हणून. हांगा भितर सरतना तुमकां एक ओल्ड टायप चेअर पळोवपाक मेळ्ळी आनी आमकां वेलकम ड्रिंक तेंच्यांनी कोकम ड्रिंक दिलें. इट इज मिक्स्ड विथ जिंजर अँड इट वॉज टेस्टिंग व्हेरी गूड. वेलकम ड्रिंक दितगीर रोखडेच आमच्या मुखार येता तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म. तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म हांव भरता आनी आमकां लागलेली सामकी पेटून भूक. तर हांव गेलो जेवपाक हांव आसलो वेज आनी कॉन्सी आसले नॉन वेज. नॉन वेजाक फ्राय नुस्तें आसले बांगडे आनी वेजाक आसले मसुरेचो रोस, दाळ, शीत, भाजी, पापड, लोणचें. म्हाका हरशीं शिवराक जेवण आसलें जेवपाक बेजार येता, पूण हांगा इतलें जेवण रुचीक आसलें. हांव 2 फावटी जेवलो आनी रोखडेच हांवें घेतलें तें डिजर्ट, शेवयाची खीर आनी सोलकडी. आमी दोगांय जेवली आनी थंयच मातशें बलकावान बसून रेस्ट केलें अँड देन वी बोथ हेडेड टुवर्ड्स अवर कॉटेज. दिस डोर लुक्स व्हेरी ओल्ड, but I'll tell you, you will be amazed to see what's inside. This is what we all crave for. This is the just a piece we all need in our life. Look at the view outside the room. There is no tiles here. This is such a beautiful innovation actually. There is no wastage, there is no tiles, it is all natural. So guys, it's almost 4:35 PM now. Yes, 5. So we'll be going to plantation walk. It is 10 acres of plantation land, you know, 10 acres. You can just imagine 10 acre is how much. The guide Kunal is taking us for plantation walk. So as we enter the cottages तुम्ही पळोवपाक शकता दोनी सायडी ग्लास आनी भायल्यान सगळी अरेका प्लांट्स म्हणल्यार ही तुमकां मुखार दिसता ती माडयो, सुपारेच्यो माडयो. अँड दॅट वॉज ब्युटिफूल 180 डिग्री व्यू. आनी मागीर आमकां कुणाल घेवन वता प्लांटेशन वॉका खातीर. सुपारे झाडां मदीं नाल्ल आनी खंयचो मेळटलो म्हणून चिंतपा पडलो आनी ताका हालोवन पळयलो खरेंच सुपारी काय नाल्ल म्हणून. पयले ते नाल्ल आसले आनी ते 1 आनी 2 नासले, जायत्या जाग्यार पडले. रेड आस पळय ते ड्राय जाता, मायस जाता. हे डॅमेज जाल्लें, सकयल पडले आसता ते डॅमेज जाल्ले जाता. झाडां लागले आसता पळय डायरेक्ट काडटा. कुणाल लायक अ गूड गायड तेणें आमकां जायफळ जावं नटमॅग जेका आमी इंग्लिशान म्हणटा तेजी आमकां जायती इन्फॉर्मेशन दिली, तेजें पॉलिनेशन, तेजी ग्रोथ, तेजो यूज. आनी मागीर आमी लागींच एक न्हंय आसा त्या न्हंये लागसरा गेली. ह्या वर्सा पावस सामकोच उणो जाल्ल्यान न्हंयक बीन दुश्काळ येवपाक लागला. तुम्ही पळोवपाक शकता उदकाची पातळी खंय पावला ती. न्हंयेंतल्यान आमी वयर आयली आनी आमी गेली दुसरी बाजून ज्या जाग्यार दुसरी प्लांटेशन आसा. लिंबू देखो, लिंबू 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 पळय कितले लागल्यात. ते आस पळय ते फ्रुटा फाटल्यान हो ग्रो जाता, पॉलिनेशन प्रोसेस उरता. ह्या कुळागराक जेन्ना हांवें ही वाल पयली पळयली तेन्ना हांवें कुणालाक पयलो क्वेश्चन केला तो म्हणजे ही पॅराझायटीक वाल तुमी कित्याक दवरला काय म्हणून. पॅराझायटीक वाल म्हळ्यार पॅराझायट जी बरी झाडां खाता. म्हाजो प्रश्न आयकून कुणाल हांसलो आनी म्हणपाक लागलो, दिस इज द सेकंड मोस्ट एक्सपेन्सिव स्पायसीस इन द वर्ल्ड. अँड आय वॉज शॉक्ड. माझे सारखे तुमकां कोणाक खबर ना जाल्यार हांव सांगपाक सोदता, दीस इज वेनिला, प्युरेस्ट फॉर्म ऑफ वेनिला जे आमी फूड आयटमाक यूज करतात. दीस इज
बासमती pulao plants. You can literally smell pulao out of it. Let me show you. This is the leaf. इतले सगळे प्लांटेशन वॉक करता म्हणसर आमकां 1 वर सुमार लागले आनी आमी डायरेक्ट आयली डायनिंग टेबला कडेन परत. पळय जाल्यार आमचे खातीर ऑलरेडी इवनिंग टी रेडी आसलेली. सरभोंवतणी चारी वाटेच्यान झाडां जाल्ल्यान जळाराची क्षमता खूब आसता. तर जळारा खातीर हांगा मोर्टीन जाय पडना. हांगा सामको बेस्ट वास येवपाचो धूप घालता इतल्यान जळारा बीन नाच जाता. काळका दिसपाना म्हणलें मिरजॉय. डिनर करपा खातीर आमी परत जेन्ना येतात तेन्ना आमकां मेळटा म्हाजो फ्रेंड मिरजॉय बिकॉज ही इज बीन वर्किंग विथ द अरेका फार्म स्टे. बरें दिसता टी शर्टा कलर बरो आहा. वॉच मागे कॉपी केली मुर्ती. एंड फॉर डिनर कॉन्सी खातीर एकदम पेज्जाद नॉन वेज थाली आयली आनी म्हाजी खातीर आयली ती निरपणसा फोडी विथ रेस्ट एवरीथींग. कॉन्सीक आयले इसवणा पोस्ता आनी चिकन शाकुती इन प्लेट. नेक्स्ट मॉर्निंग जेन्ना उठलो देन दीस वॉज द सीन आनी हांवें मागीर ओपन केली ती ग्लास बॉटल बट ओन्ली ऑफ वॉटर नॉट अल्कोहोल. कित्याक हेजे पयलीं हांवें केन्ना ग्लास बॉटल ऑफ वॉटर केन्ना ओपन केलें नासली आनी कॉपर ग्लासान उदक घालून हांव पिलो. स्लिपर्स हॉटेला स्लिपर्स सदांच बरी दिसतात पांयाक. ती कशी आसा मागीर इतलो बरो दिसपा लागला सामको मॉडेलो दिसपा लागला आयच्या दिसा खातीर. फाल्यां कल किसने देखा है. दोगांय आमी फ्रेश जाली आनी आमी चल्ली ब्रेकफास्टा खातीर. Guess this is not ordinary test tube. It is vanilla, pots of vanilla. ब्रेकफास्ट ऑलरेडी टेबलार लागलो आनी आमी हावरेपण करपा नाका म्हूण आमी मातशें सायडीन टायमपास केलो आनी मागीर ब्रेकफास्ट घेतलो. ब्रेकफास्टा आसले छोले म्हाजी फेवरेट आनी आसले बटाट पोहा एनदर वन फेवरेट आनी छोले बरोबर आसली ती पुरी. सामकी गरम गरम पुरयो घेतल्यो आनी मागीर आमी गेले टेबलार. पळय जाल्यार टेबलार और एक सरप्रायज था. ऑमलेट्स आसले आमचे खातीर 2 ऑमलेट आनी आमी सामके पेटून ब्रेकफास्ट केलो. Too good. सामको फुल पावर ब्रेकफास्ट केलो. तांब्या ग्लासा उदक पिलो आनी काचे ग्लासात च्या पिलो आनी मागीर गेलो हात धुवपाक. ब्रेकफास्ट केला आमी आनी आतां टायम आसलो आमचे कडेन बिकॉज आमी लंच करून भायर सरपाची. सो इट इज 10:30. सो कितें म्हणलें अशें नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी या म्हणलें. तर वार आसलो संडे आनी जायती गर्दी आसली म्हण हांव जाणा आसलेलो. तर आमी आयली नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी मेन गेट आसा थंय ज्या जाग्यार पयशे भरून टॅक्स भरून आमकां वॉटरफॉला वचचें पडटा. थंय आमी मातशी रावली आनी थंयच्यान टर्न मारली आनी आमी परत आयली अरेका प्रॉपर्टी कडेन कारण थंयच एक बारीकसो ब्रीज आसा एंड आय नो थंय बेस्ट फोटो येतले म्हूण. तर आमी त्या ब्रिजाचेर पावले आनी थंय आमची गाडी पार्क केली आनी एक पेज्जाद फोटोग्राफी केली. एवरीथींग डन and ready to move out of this property but only after having lunch. So lunch is ready for us. So it is almost 12:45. तर फोटोग्राफी करून आमी परत रुमा आयले आनी आमची साटली पोटली पॅक केली आनी गाडी घालपाक स्टार्ट केली बिकॉज ऑलरेडी टायम अप जाल्लो. So that was our stay at Araika and it was way more amazing than what we expected. It was very surreal moments at Araika in नेत्रावळी गोवा. प्लीज डू विजीट. गायज पळय कितले तरी फ्रॉग्स आहाय ते म्हाका आजू कळ्ळा. पळय अशें बूक ओपन करता कळटा आनी पॅरट पळय कितले तरी आहा ते.
तर गाडये सामान घालतकीर आमी डायरेक्ट आयले ते लंचा खातीर. शीत, प्रॉन्स करी, बांगड फ्राय, बटाटा कापां, चपाती, भेंड्या भाजी, जायते जेवण आसलेले. चल कुणाल मेळचे. हय परत या केन्ना हय येता. बरें विभव येस सी यू. येस बाय. Bye. So guys, that was very beautiful and very close to nature experience at Arika Farm Stay in Netrawali. Please do visit whenever possible. That's it for all from my side guys. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you so much guys.